आमच्या बाप्पान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. बाबोळी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बाबोळी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक. देव कृपा दिवं. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचे आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी. जी आयज आपल्या काजाराचो जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागोया शांती पासून. आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी राजकीय फुडाऱ्यांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. ज्यांनी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचे आदीन करुया. भाग्यवान जुजेक आर्गानी दिनवासलेचे मीस भेटयता लेझली रेगो. तशेंच देवाक आर्गानी दिनवासलेचे मीस भेटयता जेनेट राजू लोबो. खरेत हे मिसां आमी भेटयता. देवाक आर्गान दिनवासली देव सगळ्या त्याच्या देण्या पासत आयज खरेत मागोया. मारियामच्या माय वरवीं देवान आमकां जनेकल्याक आपली कृपा आनी आदार फावो करचो म्हूण. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगळा भाव भयणीनो, देव आपले परचेक निरंतरी राखता, सांबाळता आनी तांच्या सांगाता आसा म्हणून आयची वाचपां आमकां सांगता. खेरीत भाशेन देव आपले परचेक सदांच तांकां राखता आनी सांबाळता पवित्र आत्म्या वरवीं आनी खेरीत भाशेन मारियामच्या माय वरवीं. ही वाचपां खेरीत आमकां कळयतात कशे तरेन देवाचे आसणे आमचे मदें दिसपटे आसा. जेन्ना भाग्यवान पावलू एथेन्स ह्या शहरांत त्या लोकांक संबोधीत करता, तो जेजूची बरी खबर परगटतना थंय ताका जाणीव जाता की हो लोक ज्या देवाक ती वळखनात अनवळखी देवाक ती बुजतात म्हणून. आनी हीच संदी घेवन पावलू तांकां जिव्या देवाची वळख दिता. खेरीत तो तांकां सांगता की देव आमचे पासून पयस न्हय पूण तांच्या सांगाता आसा. आनी ही खात्री दिल्या उपरांत जेजू सोडवंदराची तांकां जाणीव करून दिता कशे तरेन होच देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी आमचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो. आपल्या अमोलेक रक्ता वरवीं ताणें सोडवण फावो केली आनी अशे तरेन सगळे तरेच्या लोकांक भावार्था अशी हाडटा. भावार्थान जिवंक खऱ्या देवाची वळख दिवन खऱ्या देवाशी तांकां ओडून घेता. तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सगळ्यांक हे आश्वासन दिता, हांव तुमकां शराती धाडटलो आनी ते सगळे तुमकां स्वत उक्ते करतलो. जेजू आयज आमकां ताच्या पाटलादारांक ही खात्री दिता की तो आमकां पवित्र आत्म्याचे देणे फावो करतलो आनी हो पवित्र आत्मो आमच्या दिसपाट्या जिवितांत सत उक्ते करतलो. सत म्हळ्यार देवाची वळख आमकां दिवंक आनी देवाक मानता ते आमच्या जिवितांत आमी करूंक. आनी देखूनच मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जेन्ना पवित्र सभा फातिमा सायबीन मारियामची माय तिची आमकां जाणीव करून दिता. जेन्ना फातिमा शहरांत आयच्या दिसा ती दिश्टी पडली, तिणें आख्या संवसारांक आपयले मागणे, प्रायश्चित आनी शांती पासत वावरून. खेरीत जेन्ना सायबीन माय आमकां आपयता, ती खेरीत आपयता आमकां पवित्र आत्म्यांक आयकोंक, आपल्या पुताच्या मोगान आमकां वाडोवंक आमकां आदार दिता. आनी जशें तिणें केलें तेच भाशेन आमी तिच्या पुतार विस्वास दवरून
आमी देवाची येवजण मानून घेवंक आमकां ती उलो करता. तर खेरीत आयची वाचपा खेरीत आमकां आपयतात न्हू. भावार्थान आमी आमची काळजां आनी मनां उक्ती करून देवा सरशी येवंक मागणे करूंक प्रायश्चित करूंक आनी शांती पासत वावरूंक. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना मागोया की मारिया आमच्या माये वरवीं आनी पवित्र आत्मेच्या कृपेन आमी देवाच्या जानवायन आनी गिन्यानान भरून खेरीत आमची काळजां मनां उजवाडीत जावंक आनी देवाच्या मोगान आनी एका पेल्याच्या मोगान आमी वाडोवंक ह्या मिसांत मागोया. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करून ताचें दूख धरुया आनी सगळीं आमी सांगाता म्हणुया. स्वर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मोरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. स्वर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तुज्या पुताचे आवयक आमची आवय जावच्याक तुवें वेचली. संवसाराचे सोडवणे पासून प्रायचिताच्या आनी मागण्याच्या थिरोसनान दर दिसा फळादीकपणी क्रिस्ताचे राज विस्तारूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. पावला संघाच्या गेले ते अत्यंत शहरात ताका वर केले. सिलानास आणि तिमोथी जाता तितले बेगी येऊन आपणाक मेळायचे म्हणली पावलाची ताकीद घेऊन ते बेरियाक फाटी गेले. सिलासाची आणि तिमोथाची वाट पळोवन अथेनात असताना ते सगळे शहर बोवांनी भरून असलेले ते पळोवन पावल मदी भितरूच उसावळ जालो. त्यापासून शोनान सिलोनगारांनी इस्रायलांनी आनी देवगिरांच्या मनशा लागीं आनी सातूगाटेर स्फोटणी मेळ्ळेल्या सणा लागीं तो तर्क करूं लागलो. एपिक्युरी आनी सुस्तीक तत्वज्ञानांनी मदले थोडे ताचे लागीं तर्काक रावले. हो दिसपट तो कितें सांगूंक सोदता काय म्हणून थोडे म्हणटाले, पूण हेर थोडे हो परकी देवा विशान गाजयता म्हूण दिसता अशें म्हणटाले. कित्याक जेजू विशांतली आनी जिवनपणा विशांतली बरी खबर पावल उक्त्यान परगट करतलो. देखून ताणें ताका आर्योपिकाराचे सगळे उजीर करून आनी म्हणले, तूं शिकयता तें शिकोवन कसली म्हूण आमकां विवर दिवन सांगशी. आमकां नव्यान नवे दिसाक तसलो संगती तूं हाडून आयलाय. देखून हाचो अर्थ कितें म्हूण जाणा आमी सोदता. अतिनकाच्यो थंयसर भोंवून आसलेलो वर्गावेलो आसलेल्या नव्या नव्या संगती विशयान खबर सांगून वा आयकून आपल्या वेळ पाशा करतलो.
पाऊल अरियोपिकाराच्या सभेची उभं राहिलो आणि हे परी उलग लागलो. अतिनाच्या मानेस्थान सरथराची तुम्ही विशेष भक्तीची मनीस म्हणून म्हाका स्पष्ट जाला. त्या उपरांत पाऊल अतिनांतल्यान भायर सर परिता गायलो. सरेसुराचे उदरगीर देवाचे देवाचे वडकर. वडुपकार. जबाबा कमिंगीत घेऊया B3. देवाचो शब्द आयलोय देव संसारात, जिविता शब्द तुका आयकूंक रावता. ओलोय आमचे कडे ओलोय, जागोय आमची मना जागोय. बोर आमची तोडा तुझ्या शब्दान बोकाची जांदी आमचे उदर. बोर आमची तोडा तुझ्या शब्दान मोकाचे जांदी आमचे उदर. उद्गाराक सगळे उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे असो. जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. अध्याय 16 ओळी 12 ते 15. जेजून आपल्या शिसांक बोलले, अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्णसत शिकयतलो, कित्याक तो आपले पदरचे उलोवचो ना, पूण जे कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका महिमा दितलो, कित्याक जे तो तुमकां कळयतलो ते तो म्हजे कडसून घेतलो. जे बापाचे ते सगळे म्हजे, ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो ते तो म्हजे कडसून घेतलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C14, पेज नंबर 85. C14. देणी आमची भेट खात, आमची कास तातून घालता. आमचे सुख अर्पित स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गवाउंड अल्त्रार हात, दाखाचो समर्पित. आमचे सुख दुख चोर भेटयता. मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्गपदवेदार देव बापाक मानतात तसले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. पवित्र बापा, आमकां मरेचे उगडासाक आमी संतोशान तुजे मुखार हाडटा. ते आमच्या खालत्या बलिदानाक तुका मानो
आनी ते आमकां क्रिस्ताच्या बोलादीक एकवटांत ह्या काळांत भुजवण आनी सासणीक सोडवण दिता तसले जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळज जावं बारात. आमी ती सर्वेस्परात बातेव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवेदर आनी शास्त्राच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलोले निती आमकां मरेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे सावळेन तुज्या एकल्याच जैनत पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसारांक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत तुजी महिमा आखांतात. बळवंत तुका नमस्कार करतात. शेपट्यो कडकडतात. सर्ग आनी संवसाराच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोषान सांगाती आराधन करतात. तांचे बराबर आमचे ताळे मेळोन खालतेकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार बलाताच्या वैभवान होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्पराचे नांव येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चड. देखून दवा बरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तूं पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचे रगत, पातकांचे बक्षो नेमेच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. संवसाराच्या सरोंडाऱ्या तुज्या कुसा आनी पुनर्जन्मपणा वरवीं तुवें आमची सरवण केली. आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्वरा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरवणेची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें दिव्य आमच्या भागवण बापा आनी डेरेक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजेतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाताक तुका वाखाणो आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा स्वर पदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन.
देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना दीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज येवो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जाव. आमचो दिसपतो ग्रायसायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणी पडू दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या आयण्याक भरवशान अंतरुकलोल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतेंचर पातकांतली सुटय आनी सहराकांतांतली वाटय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासण्या. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जे येताय रास वर चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया. हिम नंबर 215, पेज नंबर 128. तुका आमची गरज जेजू सर्वनार, तकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका. तुका आमची गरज जेजू सर्वनार, तकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका. नैनार मनशाक शिको भुकेलोल्यांक जेवण, ताने लोल्यांक पिवण. आमेन. उदकाच्यान पावो तुका आमची गरज.
प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, पास्काच्या संस्कारान तुवें आमकां धादोशी केलाय. ताचे वरवीं तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतली आमी. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींतल्यान परजळो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हॅपी फीस्ट तुमकां सगळ्यांक. विश्वदर्शन. हिम नंबर 370, पेज नंबर 220. Akbar Maresia Bandar Kurpecegeyat Nishkoluk Mari Mata Fatima Kvoita Undevta Aik Fatima Chesai Bini Zatu Amchi Sharatini Disoklia Sukajini Maktava Misor Prani Mokarmai